प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रात माय मोगोचे येवकार हांव जवाहर. सुरवेक मुखेल खबरो. ₹10,00,000 भ्रष्टाचाराचे ते आरोप खरेच. भाजपाच्या साविया रॉड्रिक्सान परतून केलो आमदार आणि मंत्र्याच्या भ्रष्ट कारभाराचो उच्चार. मंत्री आमदाराचे नाव फकत मोदी वा शाहच सांगतलो, सावियन सांगले मिडियाक. युनिव्हर्सिटीतल्या विद्यार्थ्यांचेर थापू नाकात तुमचे कायदे, विद्यार्थ्यांकच करून त्यांचो फुडार निश्चित. गोंयांत प्रोग्रेसिव्ह विचारांची भुरगीं जाय, विजय सरदेसायाचो सरकाराक शर्माव. कामा निमतान फोडून दवरल्यात दिवचलचे रस्ते. मुस्लिम वाड्यार धुल्लाचे राज्य. फोंड दवरल्यात खणून, लायले नात सायन बोर्ड. दिवचलकारां मदीं तिडकीचे ल्हार. आणि आता खबरो विस्तारान. भाजपाचो स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर सावियर रॉड्रिक्सान ₹10,00,000 भ्रष्टाचाराच्या आरोपांचो परतून उच्चार करत ते खरे असल्याचे सांगले. हो आरोप त्याने पयलीं केल्लो. दामू नायकान ताका आव्हानय दिल्ले. आता परत त्याने सांगले, भाजपाचो एक ऑफिस बेरर, एक आमदार आणि एका मंत्र्या भोंवतणी एका प्रोजेक्टा खातीर 10 लाखांची लाच घेतल्याचे हे प्रकरण घुंवता. नांवां सांगपाक तयार आसा, पूण ती फकत नरेंद्र मोदी, अमित शाह सारकिल्ल्या वयल्या पावंड्या वयल्या फुडाऱ्यांक. सावियो सांगता. सावियन परत सांगलेलो फाक्त असो, एक ऑफिस बेरर, एक आमदार आणि एक मंत्री ह्या झोलात वांटेकार आसात. ऑफिस बेरराचो हावसिंग प्रोजेक्ट क्लियरन्साक तो आमदारा कडेन वयता. आमदार सांगता 10 लाख दिवचे पडटले, कित्याक तर मंत्र्याक दिवपाक. कांय तेंपान ऑफिस बेरर मंत्र्याक विचारता, म्हाजे कडल्यान 10 लाख कित्याक घेतले. मंत्री सांगता, आपणे 10 लाख घेतलेच नात. मंत्र्यान हात वयर केल्या उपरांत त्या आमदाराकच 2 हप्त्यांनी ते दुडू फारीक करचे पडले. इतलें परत सांगून सावियो विचारता, आयचे घटकेक ऑफिस बेरराक जर आपले काम जावपाक लांच दिवची पडटा जाल्यार सामान्य मनशांचे कितें. मिडियान सावियेक विचारले, खबर आसा जाल्यार तूं नांवां कित्याक सांगिना. आयकात तेचे वयली सावियोची जाप. Savio, just now you have alleged that the one first time MLA has asked for 10 lakh bribe from a minister. So what do you have to say? हांवें जो ट्वीट केला, the tweet I very clearly stated, the story is about an office bearer, an MLA and a minister. The office bearer had a housing project. He approached the MLA for clearance. The MLA told him that I cannot clear your file until I get 10 lakhs of rupees. When asked why, he said the minister will ask me for the money. So the office bearer complied. After a few weeks, the office bearer moved into a very powerful position in the state. At that time, when he had the opportunity to meet the minister, he asked that minister, why did you take 10 lakhs from me? The minister said, I did not take 10 lakhs from you. I don't know what you're talking about. He said, no, this MLA asked me for this purpose. So the MLA was called. When the MLA was called, it was realized that the minister denied every conversation of the money, and the MLA was left with no option but to return that money, and he was given 2 installments to return. 5 lakhs was the return bit. Now, the reason I put it out is that if an office bearer of the ruling government has to pay a bribe when the government is the party itself, then what is the state of the common man in Goa? Today, Goa is got such a bad name after the Birch fire tragedy, where 25 innocent people have died, but nobody over there decided to do the right thing and do their duty in following the procedures and the processes that were already there. They allowed an illegal nightclub to flourish for 2 years, and because it was not demolished, because it continued, 25 people died. Now, if that is the level of corruption that we saw over there, and now that I put out this information, please look at the level of corruption and what is the impact on the common man.
Today, if an office bearer of the party has to pay a bribe to get his own housing project done, what is the nature and the status of the common man? But that MLA has authority to clear the housing project. Yes, Yeah. he had. So one of the files that he has to be cleared in the sense it has to go through him. Through it. Sajay, you know everything about this MLA, and so why you're not complaining this and not naming these people? Who are they? I will only name them to people I trust. And if Mr. B.L. Santosh ji, J.P. Nadda ji, Amit Shah ji and Modi ji ask me who the names are, I will give them the names. But let me tell you one thing. If I know this information, I would have got this information from either the three of them. I got it from one of the three of them, no? MLA Minister Office bearer. Or the office bearer. So it's not my duty to tell the party, the system where it's gone wrong. My duty is to tell them that if the office bearer has gone through this and he does not have the courage to talk about it, but is willing to talk to anybody else, or if the minister has gone through it but he does not have the courage to talk about it, or the MLA has gone through this but does not have the courage to talk about it, at least I can talk about it for the common people. Because if the office bearer has gone through it, what is the state of the common man? So if they were to ask me who the people are, nobody in Goa will ask me the question. I will not answer any of them. Okay, But Damu today, Naik, Damu Naik has said कि if you have a proof, then he should prove. He have to show why he is. and also you are not having any position in BJP. So Well, I don't know what he means by no position, but officially I don't have a position as an office bearer, but I'm a state executive member. So I don't know what that means. By a state executive member means I have some position in the state executive committee, no? I'm not a spokesperson, yes. I'm not a, what you call it, those IT cell person, no. I'm not one of the other members of the party, that's correct. But I am a state executive member when I last checked my name. So I don't know what he means by that. He'll be able to answer that. Because I put out a tweet on 19th June 2025 when they had announced the BJP state executive member, that this was my name was on that list. Unless he's cancelled it, then I haven't received any such notification of a cancellation of my state executive. And coming back to the question on proof, okay, do you think any corruption where cash is paid, anybody has got proof? Did I have the camera with me at that time? The reason I'm telling the story is not because of the office bearer or the minister or the MLA. The reason I'm telling this story is because of the common people. The Birch nightclub is a reflection of the corruption in the state. You said you will give names only to those trusted ones. So you don't trust BJP President Damu Naik? I never said I don't trust him, Yeah, but he's not asked me. Yeah, Let him not- ask me, no? हडफडे दुर्घटना प्रकरणात म्हापसा अतिरिक्त सत्र न्यायालयान हडफडचो सरपंच रोशन रेडकार आणि तेन्नाचो पंचायत सचिव रघुवीर बाकराच्या अटकपूर्व जामीन अर्जावयलो आपलो निर्णय 30 डिसेंबरा मेरेन राखून दवरला. प्रियांशु ठाकूर, राजवीर सिंघानिया आणि विवेक सिंगाचो वकील विनायक परब सांगता पोलिसांनी कोर्टाक सांगला तिगय बर्च बाय रोमियो लेन क्लबाचे मॅनेजर. तिगांनी बेला खातीर अर्ज केल्ले. पैकी प्रियांशु ठाकूर आणि राजवीर सिंघानियाचो बेल कोर्टान मानून घेतला. विवेक सिंगाचो बेल रिजेक्ट केला. पुलिसांनी जरी तांकां अटक केल्ले असले तरी विवेक सिंग ड्युटीचेर नासलो तर हेर दोगांचो प्रत्यक्ष घडणुके कडेन कसलोच संबंध ना असो आपणे युक्तिवाद केला. आयकात ॲडव्होकेट विनायक परबाग. उजो पेटलेल्या प्रकरणात 7 तारखेर 4 जाणांक अरेस्ट केले स्टाफांक. पुलिसांचे एलिगेशन आसले की 4 जाण ते मॅनेजर्स म्हणून, आणि ते 4 जाणांच्या फॅमिलीजान म्हाका कॉन्टॅक्ट करून हांवें 4 3 बेली घातलेल्यो. भितरलो एक आसा वो प्रियांशु ठाकूर, दुसरो राजवीर सिंघानिया आणि तिसरो विवेक सिंग. प्रियांशु ठाकूर आणि राजवीर सिंघानियाची बेल ग्रांट केल्या ऑनरेबल सेशन्स कोर्टान, आणि विवेक सिंग आसा पळय ताची बेल रिजेक्ट केल्या. कितें आसा, पुलिसांची केस आसा की हे तिगूय मॅनेजर, पण हांवें तांचे कडल्यान इन्स्ट्रक्शन्स घेवन म्हाज्या बेल एप्लिकेशनान तांचो पोस्ट कितें तो सारको एक्सप्लेन केल्लो आसा. हो
जो राजवीर सिंगानी आसा पळय ही इज बार एक्झिक्युटिव्ह नॉट अ मॅनेजर, आणि प्रियांशू ठाकूर इज अ गेट रिप्रेझेंटेटिव्ह. सो ही इज एक्झॅक्टली गेस्ट रिलेशन एक्झिक्युटिव्ह जो गेटीर असता. सो हांवें आर्ग्यू करतना कोर्टान आर्ग्यू केलें की हांचो काय उजे पेटपाक कनेक्शन ना, कित्याक एकलो तो गेटीर असता, दुसरो बार असता. उजो काय बारांसून सोऱ्याक पेटला आनी लागलो अशें काय एलिगेशन ना. सो हांचो डायरेक्ट रिलेशन त्या इन्सिडंटाक ना, आनी देफॉर तांकां बेश्टो अरेस्ट केलो अशें आसलें म्हाजे हेंचे दोगांचे आर्ग्युमेंट. एज फार एज विवेक सिंग असले तो जनरल मॅनेजर, पण ही वॉज ऑफ ड्युटी. तो 10 दिसाची लीव घेऊन तो लग्नाक गेल्लो आणि तो त्याच दिसा 11:30 गोंयान आयला आणि उजो पेटला म्हणून कोणे तरी ताका फोन केलो म्हणून तो रेस्क्यू करून गेलो, थंयसून ताका अरेस्ट केला. अशें म्हणजे विवेक सिंगाचे इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे ग्राउंड असले आर्ग्युमेंट्साचे. 30 जाणां आतां अरेस्ट केला म्हणटा पळय, आतां उजो पेटला आनी हेंचे काय लिंकूच ना. पुलीस हेंकां अरेस्ट कशें अशें करूं शकता कितें? पळय कितें आसा, पुलिसांचे एज पर पुलीस ते स्टाफ म्हणटात, सो ते वर रिस्पॉन्सिबल सगळे प्रिकॉशन्स घेवंक अलॉंग विथ द ओनर्स म्हणटा ते, म्हणून तांकां आमी अरेस्ट केला म्हणटा अशें पुलिसांचो सिया. त्यांचा प्रॉपर रोल किती आशिल्लो म्हणजे? माझे कंटेन्शन आले की त्यांच्या ऍडमिनिस्ट्रेशनान रोलूच ना. दे आर नायदर बिझनेस पार्टनर्स नॉर दे शेअर प्रॉफिट्स विथ द ओनर्स. दे आर जस्ट एम्प्लॉईज ड्रॉईंग सॅलरी. सो वॉट इन्स्ट्रक्शन्स दे रिसीव्ह फ्रॉम द एम्प्लॉयर्स त्याच्या प्रमाणे ते काम करता म्हणून हायरार्की प्रमाणे सांगता तशें. जो जागो आसा त्या जाग्याचेर फायराचे कांयच येना, फायर एक्सटिंग्विशर बी कांयच ना. ते ऑन दॅट आय कॅनॉट कमेंट बिकॉज इट इज स्टील अंडर इन्व्हेस्टिगेशन अँड दॅट माय क्लायंट हॅज नो कनेक्शन टू इट. हडफडे नागवेचो सरपंच रोशन रेडकराचो वकील नितीन सरदेसायन केल्लो युक्तिवाद असो. सरपंचान क्लबाक ट्रेड लायसन्स दिल्लें खरें, पूण लायसन्स दिवपाचें डिसिजन एकले सरपंचाचें आसना, ते पंचायत बॉडीचें डिसिजन आसता. हे लायसन्स दिलें हेचो अर्थ ती व्यक्ती जाय तसो बिझनेस करपाक शकता असो जायना. हेर सरकारी खात्या कडल्यान परमिशनां मेळोवप गरजेची. ती जर मेळिल्ली नासत जाल्यार ही खाती कितें करताली असो प्रश्न तयार जाता. We are already having an anticipatory bail because of which the police, if they arrest me, they will have to release me on bail. But today the matter was finally argued by both the sides. The case of the prosecution is that despite the investigation which they have done over a period of since the incident happened, the investigation reveals that the panchayat, according to them, has given a trade license, and that trade license was having a lot of procedural issues or procedural errors in it. And therefore they say that the sarpanch should be arrested. Now we have pointed out to the court that it's a decision of the panchayat, which is a collective body. The sarpanch is only the head of the body. So you just can't go for the sarpanch because it's a collective decision of the entire panchayat, and they decide to take a call whether a license should be granted or not. By granting a trade license, all that the panchayat says is that we have no objection if you have your trade in our panchayat, provided you pay us our license fees. Now that ipso facto does not mean that that person who gets a trade license can start his business straight away. He has to go and thereafter collect a host of other permissions such as a fire permission, water permission, electricity permission, health permission, blah blah blah. Now all these permissions if he has not collected, then what were these departments doing? They have not stopped it. They have not acted upon it. And in any case, you look at it from the point of view that take the worst possible hypothesis against my clients. At the highest, if they have defaulted in giving this permission, what does it mean? It only means that there has been a procedural lapse in giving of this permission. Argued the bail application and the interim order is continued till 30th. It is kept for order on 30th. So what was the main point argued? Basically that we argued that there is no live link between the offence and the implication of this accused in the crime. And the rest of whatever, we have cooperated with the investigation. We have gone there. We have gone for the magistrate inquiry. So we are cooperating with the investigation. गोवा युनिव्हर्सिटीतल्या विद्यार्थ्यांचेर कायदे थापू नाकात. विद्यार्थ्यांकच त्यांचो फुडार निश्चित करूनी. युनिफॉर्माची सक्ती नाका. फाल्यां संघाचो गणवेश घालपाची सक्ती जावं येता. गोंयांत प्रोग्रेसिव्ह विचारांची भुरगीं जाय. विजय सरदेसायन सांगला.
युनिव्हर्सिटीत येवपाक वचपाक बसीची तरतूद करपाचे विद्यार्थ्यांचे गाराणे मानून घेयात असो उलय ताणें सरकाराक मारला. काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड पार्टी युतीन गोवा विद्यापीठाच्या विद्यार्थी मंडळ वेंचणुकेत घसघशीत जैत मेळयला. अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद म्हटल्यार अभाविप हे RSSचे विद्यार्थी संघटनेचं धूप करत 10 मधले 9 जागे युतीन बोल्सांत घातले. ह्या जैता उपरांत गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो सरचिटणीस सोहम रावत हेर वांगड्यांक बरोबर घेवन पक्षाच्या कार्यालयात पक्ष मुखेली विजय सरदेसायक मेळ्ळो. We are living in 2025 when there is so much of progress, when there is huge development, when AI has come into being. So अशें हातून भुरग्यांक युनिव्हर्सिटीन पावपाकूच त्रास जाता. ही परिस्थिती हांवें असेंब्लीन काडिल्ली आनी स्मार्ट सिटीच्यो बसी तांकां एलोकेट करच्यो फॉर बेसिकली सिटी बस कशी म्हणल्यार युनिव्हर्सिटीच्यान बस स्टँडार पावपाक ते ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान इम्प्लिमेंट केल्ले म्हणून म्हाका असेंब्लीन सांगिल्लें आहा. आतां तांचो डिमांड असो आहा की 12 तालुक्यांतल्यान एक डेडिकेटेड बस युनिव्हर्सिटीन तांकां हाडटली आनी सांजची परती पावयतली. ही म्हाका दिसता करूंक जाय. सरकार जर युनिव्हर्सिटीन इंट्रस्टेड आहा, युनिव्हर्सिटी इज द टेम्पल ऑफ एज्युकेशन. थंय तांकां कायदे हाडटात, तांकां घणसाबैल करपाक. युनिफॉर्म कितें घालपाचो? खंयचो युनिफॉर्म घालपाचो? 18 वर्सां जातकच दे डिसायड देर एडल्ट्स, दे डिसायड फॉर देमसेल्फ, दे डिसायड हूम टू वोट फॉर. युनिफॉर्म घालप म्हणल्यार तो युनिफॉर्माचो भोगो करून हें घालतले. तशें जायना. भुरग्यांक फ्रिडम दिवपाक जाय. फ्रिडम इज क्रिटिकल थिंकींग. क्रिटिकल थिंकिंगान भुरगो बापायचें पसून आयकुपाची गरजूच आसा अशें ना. आय एम अ प्रोडक्ट ऑफ स्टुडंट पॉलिटिक्स. हेच गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट्स कावन्सिलाचो हांव चेअरमॅन आशिल्लो. सो आय फील प्राऊड दॅट दे शूड बी independent thinking individuals who chart their own future, not be told उबे राव न्ही हे कर ते कर. सगळे सर सांगतले की इश्कॉलान आहा ते युनिव्हर्सिटीक पावले मरे. युनिव्हर्सिटीन युनिफॉर्म कसलो? युनिव्हर्सिटीन युनिफॉर्म घालपाची कांय गरज ना. फाल्यां तो कोणलो तो गणावेश घाल म्हणटले संघाचो, तसो जावंक शकना. तो इट्स नॉट पॉसिबल. वी आर कंप्लिटली ओपोज टू दीस. हे असेंब्लीन पसून रेज करतलो हांव. गोंयांत भुरगे आहा ते प्रोग्रेसीव थिंकींग आसूंक जाय. तांकां इंडिपेंडन्स दिवपाक जाय आनी तांणी तांचो फुडार तांणी घडोवंक जाय. दे शूड चूज. दे कांट बी टोल्ड यू शूड डू दीस. दे हॅव बीन टोल्ड इनफ. आफ्टर 18 इट्स देअर ओन लाईफ. दे हॅव टू डिसायड फॉर देमसेल्व्स. गोंय विद्यापीठाच्या विद्यार्थी मंडळाची वेंचणूक काल जाली. हे वेंचणुकेत अभाविप, NSUI आणि गोवा फॉरवर्ड स्टुडंट्स वीक उमेदवारांत सयत देंवल्ल्यो. NSUI आणि गोवा फॉरवर्ड स्टुडंट्स विंगान ABVPचो धूप केलो. 9 बदले 8 जागे विद्यार्थी युतीन हातासले. 15 वर्सां उपरांत काँग्रेस प्रणीत NSUIन युती धर्म पाळत जैत मेळयले. हे ऐतिहासीक जैत मानतात. साई देसाय विद्यार्थी मंडळाचो अध्यक्ष, सोहम रावत सचिव तर श्रुती पवार महिला प्रतिनिधी जाला. गट समित्यांक म्हटल्यार ब्लॉकांक पक्षान महत्व दिवपाक जाय. तेच वरी तूं पक्षांतलो म्हत्वाचो घटक असो संदेश कार्यकर्त्यां मेरेन वचपाक जाय. दक्षिणेचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान उतरांनी आपल्याच पक्षाचे कान तोपल्यात. 2020चे झेडपी वेंचणुकेत काँग्रेसीच्या वाट्याक फकत 4 सिटां येयल्ली. हे खेपे उदरगत जाल्या. काँग्रेसीन 10 जागे जिखल्यात. भाजपान 29 जागे जिखून परत आपलो बावटो हुबयत दवरला. गोंयांत भाजपा नाका अशें लोकमत सांगता. लोकमताक लागून विरोधकांनी एकठांय येवपाक जाय अशें म्हणत काँग्रेस आप गोवा फॉरवर्डाची युती जाली. उपरांत आपान वेगळी चूल मांडली. RGP भितर सरली. विधानसभा अधिवेशनात सगळे हातात हात घालून मिरयताले. पूण प्रत्यक्षात वेंचणुके वेळार सगळ्यांच्योच वेगवेगळ्यो चुली दिश्टी पडल्यो. आता एकलो करून काँग्रेस फुडारी सिंहावलोकन करतना दिश्टी पडटा. जेन्ना ZP इलेक्शन अनाउन्स जालें सो म्हजे पार्टयेन आमच्या पार्टयेन म्हजें एक मत आशिल्लें आनी ओपिनियन दॅट ब्लॉकांक इम्पॉर्टन्स दिवपाक जाय. ब्लॉकांची जी रेकमेंडेशन येता नांवां, जे कार्यकर्ता आसा तांची नांवां येता तांकां इम्पॉर्टन्स दिवपाक जाय. कित्याक एक कार्यकर्ता कळपाक जाय की ऑर्गनायझेशन आपणाकूय इम्पॉर्टन्स दिता. आपणाकूय लिडर जावपाक जिल्ला मेंबर जावं, MLA जावं, MP जावं आमकांय एक चान्स दिता. सो हें म्हजें मत आशिल्लें. आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 90% तरी ब्लॉकांची पळय नांवां आयिल्लीं तातूंतले एकट्याक मेळिल्लें आसा. सो आय वॉज व्हेरी हॅपी. पळय इट इज नॉट अबाउट विनींग अँड लुजींग की अरे तो पिड्ड्यार जातलो ताका दिनाका तशें न्ही.
कार्यकर्ता एक आमी मेसेज दिवपाक जाय. यू आर वन ऑफ द मेन पर्सन ऑफ द पार्टी. दिवचल पालिका वाठारात रस्तो रुंदीकरण, रस्तो दुरुस्ती, हॉट मिक्सिंग आणि सोबितीकरणाची कामं कुपत सोडल्यात. माती उस्तून तशीच सोडलेल्यान थळाव्यांक घर बसल्या धुल्ल खावचो पडटा. दिवचलकारांनी हे सरकारी अनास्थेचेर तिडक उक्तायल्या. सत्ताधारी असो वा विरोधक, दिवचल सदांच विकासाच्या बाबतीत उपेक्षित. दिवचलचो बस स्टँड अर्दकुटोच उरला. गाडयो चलोव नजो अशे रस्ते. दिवचल बस स्टँडाकडल्या पुलासावन मुस्लिम वाड्यामेरेन 2 महिने आधी सुरू केल्लें काम आता बंदच जाला. सायन बोर्ड लावन असलेल्यांक लोक खड्ड्यांनी पडपाक मेकळे. विकास फुडेंच सरकना, पूण बसला थंय लोकांक धुल्ल खावचो पडटा. लोकांच्या घरात धूळ पातळ्ळ्या. भलायकेचो प्रश्न सतावपाक लागला. कुशीकच असलेले हेल्थ सच्चेवरी ढिम्म. पवित्र रमजाना आदी तरी थाकाय दियात. मुस्लिम वाड्यावेले हांवे मागतात. जशें तुमी पळोवंक शकता हांगासर आमचे बरी गजाल आसा. एक रोड वायंडींग जाता हांगासर मुस्लीम वाड्यार आमचे. सो हितून हांगा जाला कितें एक इशू आमचो आसा कितें आमच्या लोकां कडल्यान आयकूंक येता की हांगा डस्ट जो धुल्लो आसा तो लोकांच्या घरान वयता. आमचे जाणटे आसा मस्जिदीन नमाजाक वयता, थंय मस्जिदीन धुल्लो जाता. लोकांच्या घरान हांगा फाटल्यान मेन्स कलेक्शन आहा, हॉटेल आहा, शॉप आसा, तांकां प्रॉब्लम जाता. आनी जितले लोकांच्या घरा रस्त्याच्या सायडीक तांकां प्रॉब्लम जाता. हांव कोणाचें हांगा अगेन्स्ट उलयना, फक्त इतलेंच म्हाका सरकारा कडल्यान म्हाजी विनंती आहा की तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन हो रोड वायंडींगाचो काम तितले बेगीन सोंपोवपाचो. आनी हे हांगा फाटले बी पळयता तुमी, हितून गाडी बी येवन पडली, कोणाचो एक्सिडंट जालो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. हांव हितून कोणाकूच दोशी थरयना, पण काय गटर आसा, घाटे आसा, हांगा मातशें लक्ष दिवंक जाय. जाता तितलें काम बेगीन करूंक जाय. आमची भुरगीं हांगाच्यान स्कुलाची येता वयता दनपारच्या टायमार, तेंचेर कितें हादसो जावंक जायना. आनी आमचो आतां फुडल्या म्हयन्यांनी रमजान येता. त्या रमजानाच्या म्हयन्यान आमकां मस्जिदी कडेन आनी त्रास जावंक जायना. मस्जिदीन आमचे कितें तरी प्रॉब्लम जावंक जायना हे कामाक लागून. आनी धुल्लो भितर वयता, मस्जिदीन वयता, सो ताका लागून आमकां इशू आसा. ताका लागून आमी हांगा आयज हे तुमचे माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक पळयता की सरकारान खंय ना खंय तरी हेजेर लक्ष दिवपाचें आनी हेका जाता तितले बेगीन हा ते आमचो हे प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो. तशेंच आमच्या लोकांची थोडी मागणी ही आसा की जशें हांगा आतां रोड वायंडींग जाला, रोड वायंडींगाचेर हे लोकांक खूब जाले शॉप गावला, बांदून दिला, शेड घातलेली आहा. थोडे लोकांक गावल्ले ना, ते लोक बेजार जाल्ले आहा. सो तेंचे कडेन बी मातशें लक्ष घालूंक जाय, तांकां कितें तरी सपोर्ट करूंक जाय. थोडे कोणाचे जातले ना घरान, ते बायलां आसा, तांकां उलोवपाक कोण ना तेंचे फुडल्यान. सो हांव मागता कितें हेजे तुमचे थ्रू तुमी सरकारान तेंचेर लक्ष दिवपाचो, तेंचे कडेन वचून विचारपाचें तुमचे कितें इशू आहा, तुमचे कितें प्रॉब्लम आहा, आमी सॉल्व करतले म्हणून. सो हे एक प्रॉब्लम आनी हो एक डस्टाचो प्रॉब्लम आनी हे रोड वायंडींग जाता तितले बेगीन हांव सरकारा कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगीतले बेगीन सोंपोवपाचें. झेडपी वेंचणुकेत लाटंबारसे वाठारात अपक्ष रावल्लो दमदार उमेदवार मेघश्याम रावतान सिंहावलोकन केला. फाटी वळून पळयतना तो म्हणटा, जैत जोडले ना तरी 5800 लोक जोडल्यात, ही समाधानाची गजाल. हे लोक हीच म्हजी भुती. सरकारी यंत्रणेचो दबाव भायर रावन ते म्हाजे बरोबर रावले, तेंचो सांगात सोडचो ना. केन्नाय उलो मारात, हांव आसाच. आयकात मेघश्याम रावताक. होच तो मेघश्याम रावत, जेणे कोरोनाच्या तेंपार ट्रक भरभरून बिगर गोंयकारांक तांदूळ दिवन त्यांच्या पोटा पाणयाची तजवीज केल्ली. होच तो मेघश्याम रावत, जेणे दुधाक फावो तो रेट दिना म्हणून परवरेच्या रस्त्यार दूध आंदोलन केलें. होच तो मेघश्याम रावत, जो दरेका सरकाराच्या भ्रष्टाचाराची बोनेरां वेशीचेर हुमकळायता. होच तो मेघश्याम, जो छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्वप्नातले स्वराज्य हाडपाची मोख दवरून वावुरता. ऐकूया तेणे केल्ली मन की बात. पहिले म्हटल्यार जी लाटंबारसेची जनता आसा तेंचे सगळे हांव ऋणी आसा. काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तितल्या मोठ्या संख्येन लोक आमच्या वांगडा रावले. आनी तुमी जर पळयले जाल्यार गेले जे कित्येक दीस आमी कॅम्पेनींग चालू आसले, म्हणजे हे लाटंबारसे सगळे लोक जे आहे आमचे लोक, जे आपुलकी दाखयली लोकांनी आनी त्या आपुलकीन एक प्रेम दाखयलें, तेच्या बद्दल हांव सगळ्यांक काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा लाटंबारसेच्या जनतेक. आनी हांव एकूच सांगूं शकता की आयज ज्या तरेन लोक आमच्या फाटल्यान उबे रावले, आयज जशे आमी पयलींच्यान लोकांचे प्रस्न घेत गेले, लोकांच्या फाटल्यान उबे रावले आनी जो अन्याय जातलो त्या अन्याया विरुद्ध हांव कितलींशीं वर्सां झगडटा, त्या अन्याया विरुद्ध उबो रावला. आनी एक अस्वस्थ करता लोकांक, लाटंबारचे आनी सगळ्या बिचोलच्या लोकांक
जसो हांव पयलीं आसलो तसोच फुडें आसतलो, कित्याक आयज 5800 लोकांचें जें पाठबळ मेळ्ळां ते कमी न्हू. म्हणजे एक आनी इतली स्फूर्ती आनी एक जोश येयला हांगान की जे ओपोजिशन पार्टीन तेंची रुलींग पार्टी आहा तेंची सत्ता आसा सगळे म्हणजे एक झेडपी इलेक्शन हांवें पयलीं फावटी पळयलें की सगळ्या गांवांनी सीएमाक भोंवयलो, पार्टी अध्यक्षाक भोंवयलो, व्हडल्या व्हडल्या नेत्यांक रस्त्यार हाडले. हेचो अर्थ कितें की ते इतले भियाल्ले म्हणजे लाटंबरचे जनतेची उठलेली. पूण खंय तरी कोणाक तेंच्यांनी खंय तरी लोकांचे खंय तरी हें आसता, खंय तरी कोणाक जॉबाची आश्वासनां दिली आनी कितें जालां, खंय तरी लोकांक मनान कोणाचेर प्रेशर टॅक्टीक केले, पयशाचो वापर जालो. पूण हांव सगळ्या जनतेक सांगता लाटंबरसे की तुमी आमकां खबर आहा, तुमी जरी थोडे लोक आमच्या वांगडा नसले पूण तुमी सगळे जे जनता आसा ही आमची आसा, आमच्या काळजान आसा. आनी हांव एक तुमकां सांगता, हांव सदैव तुमचे ऋणी आसा की ज्या पद्दतीन दारार तुमी आमकां वेलकम केलें. हांव ऋणी आसा काळजांतल्यान. आनी हांव आनी आमची सगळी टीम प्रत्येक गोश्टीक लाटंबरच्या लोकांच्या तशें बिचोलच्या लोकां वांगडा सदैव आसतले, तुमच्या सुखदुख्खाक आसतले. कित्याक आयज तुमी एक आमचो परिवार जाल्लो आसा आनी ह्या परिवार कसो वाडोवपाचो, हे कशें आमचे आज 5800 जे आसा तेचे कशे डबल लोक जातले त्या दृश्टीन आमी काम करतले. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवणी ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सएप करात 9637969244 ह्या नंबरार. ते भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक. प्रायम टीव्ही मोग आसचो.